माय गोवा नेटवर्क हांचे वतीन तुमकां येवकार. तुमी पळयतात मन कोंकणी हाचो पयलो एपिसोड. हे कार्यावळीन कोंकणी भाशेच्या वेगवेगळ्या घटकांचेर आमची आनी तुमची चर्चा जातली. हांव मेगन डिसुजा हे कार्यावळीचे होस्ट तुमचे बरोबर आसतले. आयचो जो विशय आमी विचून काडला तो म्हणल्यार म्हणी. इंग्लिशीन आमी ताका प्रोवर्ब्स म्हणटात. लोकांच्या उलोवपान परत परत आयिल्ले अशें गिन्यानी वाक्य तांकांच आमी म्हणी म्हणटात. शणै गोंयबाबाचें जर आमी साहित्य पळयलें जाल्यार तांच्या संवादांनी म्हणींचो कितल्याच प्रमाणान वापर जाल्लो दिसता आनी त्यो सहजतायेन तांच्या संवादांनी आयल्या. त्या काळार घडये इतले सहजतायेन ते लोक उलयता आसतले. आयज मात ह्याच म्हणींचो वापर खूब कमी जाता. कितल्या लोकांक ह्या म्हणींची म्हायती आसा, कितले लोक हे म्हणी वापरतात, तर चला पळोवया. आनी ताचे पयलीं हो मातसो बॅकग्रावंड बदलुया. दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतली कुस्कूट लेगीत दिसता पूण आपल्या दोळ्यांतली डॅश. दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतले कुस्कूट लेगीत दिसता पूण आपल्या दोळ्यांतले डॅश. दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतले कुस्कूट लेगीत दिसता पूण आपल्या दोळ्यांतले डॅश. दुकां. दुकां, ओके. आनी तुमचे कडेन आनी कितले रिस्पॉन्स आसा? दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतले कुस्कूट लेगीत दिसता पूण आपल्या दोळ्यांतले डॅश. दुखा. त्यांच्या दोळ्यांतले कुस्कूट दिसता पूण आपल्या दोळ्यांचो दुसऱ्या आपलो वासो दिसना. आपलो वासो दिसना. ओके, तुमी आनी कोण दुसरे तरेन ते घेवपाक शकता? माझ्या तुमच्या दोळ्यांचे कुस्कूट दिसता पूण माझ्या दोळ्यांचो वासो दिसना. ओके, वासो म्हटल्यार कितें? वासो म्हणजे आमी घरा घालता पळय तो वासो, मोठो तो असो दोळ्यांतले दिसना. दुसऱ्या दोळ्यात दुसरे आसा पळय धाकटे सो कितें केलें तेंचे दिसता आनी आपूण जे व्हडले करता पळय ते दिसना. एक जीव, एक जीव आनी कंप्लीट करपाक शकतात. दुसरो जीव. ओके, दुसरो जीव. एक जीव सदाशिव. व्हेरी गुड, तुमकां खूब खबर आसा. एक जीव सदाशिव. व्हेरी गुड. एक जीव सदाशिव. व्हेरी गुड. एक जीव सदाशिव. व्हेरी नायस. उखल्ली जीभ. तुम्ही कितें सांगपाक शकतात? उखल्ली जीभ. उखल्ली जीभ. लायली तोंडाक. उखल्ली जीभ. उखल्ली जीभ रे. उखल्ली जीभ लायले ताळ्याक. लायले ताळ्याक. उखल्ली जीभ लायली ताळ्याक. व्हेरी गुड. उखल्ली जीभ लायली ताळ्याक. लायली ताळ्याक. तुमी ह्यो म्हणी खंयसरल्यान आयकल्या? जाणटी म्हणटाली ते आयकल्या. जाणटी तेच सांगताली, काडली जीभ लायली ताळ्या म्हणटाली. जाणट्या कडल्यान आयकून आयकून ती आतां तुमचे कडेन पावल्या. तुमी ह्यो म्हणी खंयसरल्यान आयकल्या? भुरगेपणान आयकलेले ते. वापरतात तुमी आयजून? हय, आमच्या गोंयान यूज जाता. यूज जातात न्हू आनी आमी हांगा यूज करतात. Very nice. Okay, thank you so much. Welcome.